आज लास्ट डे ऑफ फायलिंग ऑफ नॉमिनेशन इतले दीस बोबो जाता लोकसभा एका टायमार तुमची चर्चा येता की तुमी बसतले म्हणून, पण फायनली तुमचें नांव तुमचो आवाज तरी खंय ना एक्झॅक्टली कितें जालें मागीर ते विशयाचेर. हय, हांवें सगळे कडेन उत्तर गोंयांत बरेच कडेन भोंवलो, बऱ्याच कार्यकर्त्यांक मेळ्ळो, पण म्हजे जे कार्यकर्ते आसले पळय ते म्हाका म्हणपाक लागले की तूं सेंटराक वचून कांय अर्थ ना, तूं आमकां लोकल पॉलिटिक्सान जाय. सो तेन्ना हांवें मागीर कार्यकर्त्याचें आयकून हांवें निर्णय घेतलो की आमी लोकल पॉलिटिक्सान रावल्यार बरें. 2027 जी निवडणूक येता त्या विधानसभेच्या निवडणुकेन आमी तयारी करतले. ओके, सो आतां सावळाचो पाठिंबा कोणाक आसतलो पळय, हें आतां पर्यंत आमी ठरोवंक ना, आमी ठरयतले. आनी कितले दीस उरल्या खूब दीस आसा, आयज कालच नॉमिनेशन भरल्या. सो आतां आनी बरेच दीस आसा, तेन्ना मागीर आमी ठरयतले. कशें आसा तें लोकांक मेळून सगळ्यांक आमी ठरवतले. तुमी सडनली एंट्री मारतले कितें अशें हांवें कांय ठरोवंक ना आनी म्हाका दिसना आमी मारतले, पण आमकां घेता कोण? तुमकां दिसता कोणाक गरज आसा? कोणाक ना. ओके, ह्या दिसांनी MGPचो उलयत जाल्यार खूब चर्चा जाल्या. तुमी एका टायमार उलयताले, आतां दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले लोक उलोवपाक लागले, स्पेशली लायक मांद्रे. एका तेंच्या मांद्रेच्या सपोर्टर्सांनी म्हटलें की एके टायमार नरेश सावळ कितें सांगतालो तें खरें आसूंक शकता. कितें हे विशय सगळो? पळय, आमी सांगता पळय तें आमी खरेंच सांगता, आमी केन्ना चुकीचें सांगना. दुसऱ्याक एडवायस सुद्दां दिवपाचो जालो जाल्यार सारको एडवायस दितले, चुकीचें सांगचें ना. कळ्ळें न्ही? सो आयज जो विशय जाला पळय तो जिताचो वयर सगळें कितें एक्झॅक्टली जिताचो विशय कितें जालो? आतां ह्या दिसांनी जितूय म्हणटा की आपणाक CM लागता सगळो कर टायम एन अगेन. तो जिताचो विशय, जिताचो आनी ना मगो पक्षाचे जेन्ना आमी मगो पक्षाचे उलयत जाल्यार मगो पक्षाचे आतां पळय मगो पक्षा कडेन म्हाजो संबंद काय ना. मगो पक्षा कडेन म्हाजो संबंद काय ना. ओके, बट हाव डू यू सी ओवरऑल सिट्युएशन एज फार एज लोकसभा म्हणत जाल्यार नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा? पळय, लोक अजून पर्यंत क्लियर ना. जे लोक एका सायडीन खंयच्या सायडीन आसतले आनी कितें करतले पळय हें क्लियर ना आतां पर्यंत. तें पळोवया न्ही, लोकांचेर आहा न्ही तें कितें जाता तें पळोवया. काँग्रेसान तर रमाकांत कलब दिला, BJPचो तो सद्याचो खासदार आसा, RGPनी कॅन्डिडेट घातलेलो आसा. सो सिट्युएशन नॉर्थ गोवा दोनूय कॅन्डिडेट तुल्यबळ आसा. तुल्यबळ म्हळ्यार कळ्ळें तुका न्ही? सो दोगूय पळोवया न्ही. आतां तिसरो परत आमचो RGPचो आसा. सो आतां लोक पळोवया कोणा वटेन रावता कितें तें पळोवया न्ही. पण तुका बिचोली मतदारसंघ लागतात, सो बिचोलीच्यान सिट्युएशन म्हाज्या लोकांक म्हाका हांवें अजून मेळूंक ना. कळ्ळें न्ही? तसो कॉन्टेक्टान आसता हांव लोकांच्या, पूण पॉलिटिक्साच्या बाबतीन आनी इलेक्शनाच्या बाबतीन हांव मेळूंक ना. फायनली एट द एंड ऑफ द डे आतां लोकसभाचे हितून देखून जाता. लेट अस कम टू ऑन दीस लोकसभा म्हणत जाल्यार सगळे ह्या विशीं जे कमेंट्स पळय आतां, सो वॉट इज युअर से ऑन दॅट? न्ही, तेजेर चड हांव कमेंट्स करपाक शकना, कारण लोकसभेचें इलेक्शन हें वेगळें आसता, विधानसभेचें वेगळें, ZP वेगळो, पंचायत वेगळो. सो लोकसभेचे चड लोक अशे सिरियस घेयना. कित्याक म्हणटा तूं? लोक सिरियस, लोकांक तशें व्हडले लोकसभेच्या इलेक्शनाचे पडलेले नासता. लोक लोकल लेवला वयले जे कितें आसा पळय प्रॉब्लेम्स आनी कितें तें पळयता. ह्या दिसांनी सुदिनाचे कमेंट्सूय खूब येता वेन यू टॉक अबाउट द अलायन्स कॅन्डिडेट ऑफ द BJP पार्टी. ज्या भाशेन ताणें उलयला हेचेर डबल ट्रॅकिंगाचेर, दुसरे कोलाचेर, सगळ्याच्या विशयाचेर उलयले. सो हें आहलें पयलें तेंचें. पळय, सुदिनाचें कशें आसा, सुदीन कितें उलयता पळय आनी लोक मागीर उलयतकूच लोक कितें म्हणटलो हें केन्ना तो विचार करिना. तो खंयचो स्टेटमेंट गोंयभर लोक ताका गाळी घालता, कारण ज्या लोकां बद्दल तो स्टेटमेंट करता पळय ते जर पळयत न्ही जाल्यार तेंच्याच बरोबर मॅक्झिमम वेळ तेणी सरकारान तो आसा. कळ्ळें न्ही? सो त्या लोकांचेर तेंचेर तेणी उलोवप बरोबर न्ही, तें चुकीचें. लोक गाळी घालता तें ताका कळना. आनी एक स्टेटमेंट केलो ताणें की कांय वेळान काँग्रेसाचें अस्तित्वूय काबार जातलें म्हणून. पळय कशें आसा, कोणाचें अस्तित्व केन्ना खंय काबार जातलें हें सुदिनान सांगपाक जाय. तो म्हणटा फुडल्या इलेक्शनाक काँग्रेस आसची ना. आतां फुडल्या इलेक्शनाक म्हण सुदीन तरी आसतलो हें तेच्यान सांगूं येता? कित्याक दुसऱ्याचें स्टेटमेंट करपाक जाय? तो समजता कितें आपूण उलयता म्हणजे तो आपूण व्हडलो शाणो कसो, आपूण धुतल्या तांदळाचो कसो. कळ्ळें न्ही? आपूण करता तें सारकें कशें दिसता, पूण लोक गाळी घालता तें ताका कळना, ताका खबर ना.
कळ्ळें न्ही. पण ओवरऑल पळयत जाल्यार स्पेशली वेन यू टॉक अबाउट नॉर्थ एंड साउथ डू यू थिंक MGP इज बेनिफिटींग BJP? कांयच ना. MGP कडेन कोण आहा, कोण तेंचे कडेन वोटर्स खंयचे आसा ते दाखय तांकां. आतां तेणी पयर स्टेटमेंट केला कितें, जे गेल्ले आसा तांकां परत घेतलो म्हणून. कोण वतले, जे निर्लज्ज आसा पळय, पूण नानोस्काराक घेतलो जे लाचार आसा पळय, तेच वयतले. नानोस्काराक आनी घेतलो. जेंकां पॉलिटिकल कॅरियर घडोवपाचें आसा पळय, आनी ते कोणूच वयचे ना. हांव तुका आतां सांगता, ढवळीकराच्या मोगो पक्षान ज्या लोकांक भविश्य घडोवपाक जाय राजकारणांत, ते केन्नाच वयचे ना. आपण नानोस्कार गेलो तो गेले. ते तुका सांगता, जे लोक लाचार आसात, जे निर्लज्ज आसा पळय, जेंकां फुडल्या पॉलिटिक्साचें कांय पडलेलें ना पळय, तेच वयतले. आनी तांकां बूस मारून घेवपाचें जाल्यार वचूं न्ही. पण वाय डू यू क्रिटिसायज धवलीकर सो मच? अरे पळय, ज्या लोकांनी दुसऱ्याचे कॅरियर पेड्ड्यार केले पळय. तुमचो केलो? अरे केलो म्हणजे आमी 100% दोनूय फावटी निवडून येवपाचे. तेणी फोंडान घातले आमकां, आनी तो बाकीच्या लोकांक उरलेल्या लोकांकय फोंडान घालतलो. तुका फोंडान घेतलो, जीत कसो जिखोन येयलो? पळय, जे पळय लोक आयले पळय, ते सुदीन ढवळीकरान तांकां निवडून हाडूंक ना. ते स्वताच्या बळाचेर निवडून आयल्या. MGP म्हणून न्हू? MGP म्हणून निवडून येवंक ना. कोण MGP म्हणून सुदीन ढवळीकर MGP म्हणून निवडून येता? तो आपूण दीपक कित्याक पडलो तर? अरे तो समजा जर त्या हेज्या बरोबर जर युती करिना TMC बरोबर, जाल्यार दीपक ढवळीकर निवडून येतलो आसलो, नरेश चव्हाण निवडून येतलो आसलो, केतन भाटीकार निवडून येतलो आसलो, आनी दोग जाण निवडून येतले आसले. अरे पयशे मेळटा म्हणून कितेंय करता. आतां तो लोकांक समज जर खंयच्या पक्षाक मतां मारता, जाल्यार ती मतां मागता, जाल्यार मतां मागच्या पयलीं, हांव तुका सांगता, मतां मागच्या पयलीं ज्या पार्टीक मागता त्या पार्टीन ताका कितले पयशे दिले हे लोकांक पयलीं सांगचें पडटलें. तो कितें घेतल्या शिवाय कांयच उलयना. घेतल्या म्हणटा? घेतलेच आसतले. तो घेतल्या शिवाय कांयच उलयना. यू आर मेकिंग एलिगेशन्स अगेन्स्ट? अरे एलिगेशन न्ही, ही सामकी वस्तुस्थिती आसतली. घेतलेच आसतले. तो घेतल्या शिवाय उलयत ना. नाल्यार तुका दुसऱ्याचेर हें करपाची गरज ना, टिका करपाची गरज ना न्ही. तूं कोणाक सपोर्ट करता, तूं खंयच्या सरकाराक सपोर्ट करता, तूं लोकांचेर कित्याक उलोवपाक जाय? हां, तूं इतले दीस ते म्हादयचेर उलयतालो आनी कित्याचेर उलयतालो? म्हणजे त्या कोण इलेक्शन हें करप, स्टंट करप, ते कित्याक उलोवपाक जाय लोकांचेर? तूं एका खंयच्या हेजेर तूं टिकून आसा? म्हादयचें कितें जालें तें सांग म्हाका. मागीर कितें उलोवंक जाय? सो 2022 तुमचे जे डिसिजन आशिल्ले TMC वांगडा जावचे, ते MGP काबार करपा खातीर आशिल्ले सुनील ढवळीकराचे? MGP काबार करपाक अशें म्हणना, पूण तेका कशें आसा ती आपूण आनी आपलो भाव निवडून आयल्या पुरो. बाकीचे खंय गेले म्हणून कितें खड्ड्यान पडूं ना जाल्यार ते कितें जावं, तेका बाकीच्यांचे कांय पडलेलें ना. तेन्ना बॅगां आहली? आसतलीच न्ही. ती बॅगांक लागूनच तेणी तर TMC बरोबर युती केली न्ही. हाचो एक स्टेटमेंट चर्चेन येता म्हणटा तो रमाकांत खलप जो काँग्रेस कॅन्डिडेट तेजे वयर म्हापसा अर्बन कोऑपरेटीव बँकाचेर ह्या विशयाचेर कितें ताणें म्हटलेलें? म्हापसा अर्बन कोऑपरेटीवचेर आसा पळय, तो विशय वेगळो. हय. तो बेश्टोच इलेक्शनाक हाडून तेचे वयली ती हें पेड्यार करप ना. कळ्ळें न्ही. तुमी सरकारान तेजेर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केल्लो आसा. आतां सरकार पळयतलो न्ही. कळ्ळें न्ही. सो तेजे तो विशय वेगळो. सो ते इलेक्शनाच्या पॉयंटाचेर कोणाक धमकी दिवन ते बी तशें करप ना. इट इज नॉट गूड सायन. म्हणजे बींग अ गूड पॉलिटिशियन इट इज नॉट अ गूड सायन. So for BJP, this alliance with MGP is benefit? Oh, it's a this. ती हांव तुका आतां कांय सांगपाक शकना. आतां घोडा मैदान जवळ आहे. आतां रोखडें कळटलें न्ही कितें तें. ओके, थँक्यू.